पारसे पेडणे वाठारांत एका घराक उजो लागलो। या उज्याच्या रेवाड्यान घरातल्या सामानांचो लासून गोबर जालो, तशेंच घराचेय लुकसाण जाले। पळयात पुराय बातमी। मंगळारा सकाळी 10 वरांच्या सुमाराक पारशा एका घरान शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागलो। या उज्यांत घराचे तशेंच घरातल्या वस्तूंचे बरेच लुकसाण जाला। उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार धाव घेता म्हळ्यार पुराय घर उज्याच्या रेवाड्यान सापडले। सुदैवान कोणाक दुखापत जाल्ल्याची माहिती ना। आयज सकाळी 10 वरांचेर आमच्या चोनसाय कान्नाय गोड्यार सडनली एक इन्सिडंट घडलो की शॉर्ट सर्किटाक लागून कित्याक लागून ते खबर ना, पूण लॉक केल्लेले तेणी म्हणजे विनू कान्नाय आनी प्रतीक कान्नाय ह्या घराचे। तशीच ती भितून घरान ही आसली जाणटेली आसली आनी जाणटेली आसली घरान, आनी सडनली तो सायडीच्या रुमान न्हिदलेलो। ताका हे जाल्या उपरांत हे वयता पालोवपाक वयता जाल्यार चान्स ना, लॉक केल्लेले आसलेले आनी तो नासलो घरा कडेन। की डायरेक्ट वयर वाशांक आग लागून सबन घराचे अर्दे ऑलमोस्ट हे जाल्लेले। तितल्यान सडनली आमी हेका कॉल केलो, आमकां कॉल येयलो की अशें अशें हे जालें म्हणून। तेन्ना इमिडियटली फायराक कॉल केलो आनी तेंच्यांनी तेच्या पयलीं गेले। इमिडियटली जाता तितले बेगीन ते पावले। तेच्या पयलीं आमचो एक लोकल सुद्दां एक फायर ब्रिगेडांतलो आमचो एक ड्युटेर वयतालो, ताका कळ्या बरोबर तो सुद्दां ऑन द स्पॉट ह्या स्पॉटार पावून तेणी हेल्प केली। आनी तशेंच पंप बी जावन इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे आमचे जे लायनमॅन आसले ते स्पॉटार ऑन द स्पॉट पावले। आनी आतां हे पळयलें जाल्यार हाफ ऑलमोस्ट त्या घराचे हे ऑलमोस्ट अर्दे हे जावन गेल्ले। तेंच्यांनी अर्दे हाफ सेफ केल्ले। तेंचे कितें कितें सामान आसलें भितून रुमान हे पळयता जाल्यार कांय तशें हे उरोंक ना, भितून सगळें ऑलमोस्ट मेल्ट जावन गेल्लेले आसले। वाईट घटना घडल्या की आमचे प्रतीक कान्नाय तेजे भुरगो हेंच्या घराक उजो लागलो। आतां उज्याचो कॉज कितें तो फायर ब्रिगेड फायंड आवट करता, पूण तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी सगळो जे लॉसीस जाले ते एक पंचनामो रेडी करचो म्हणून, जेणे करून मामलेदाराक रिपोर्ट दिवन गव्हर्मेंट लेवलाचेर तांकां कितें मदत मेळटली ते प्रोसेस ते स्टार्ट जातले। पूण आतां मीन वायल तेंचे जे घर जे तुमी पळयलात जाल्यार कंप्लिटली लॉस जाला आनी वयले वाशे जावं नळे सगळे ओपन म्हणजे काबार जाल्ले आसात आनी बेगिनात बेगीन तांकां रिपेर करपाची गरज आसा। ताका लागून ऑलरेडी आमच्या टिमीक आमी सांगलां फाल्यांच्या फाल्यां कामूय स्टार्ट जातलें। आमी आमच्या ओन पोस्टाचेर ते एंटायर जे लॉस जाला ते रिपेर करून तांकां इमिजिएटली विदीन 3-4 दिसां भितर रिपेर करून दितले, जेणे करून तांकां परत रावपाक हांगासर बरे भशेन मेळटलें। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।